What are the common problems and how you tackle and how to take care in this phase? माझा एक व्हडलो क्वेश्चन आसा, आन्सर तुमकां सुजागात सांगात. सो जेन्ना आमकां फर्स्ट परमनंट दात येता ते अप्रॉक्सिमेटली अरावंड 6 to 7 इयर्स ऑफ एज येता. सगळ्यान पयलीं आमकां सकयलो फुडलो दात येता, मागीर वयले फुडले दात येता आनी प्लस परमनंट मोलर्स येता. फाटलो जो पयली आमची दाड आसा न्ही परमनंट दाड, ती 6 वर्साचेर येता आनी ती दाड केन्ना येता पडनासता. दात पडच्या पयलीं ती फाटल्यान ऑलरेडी येता. फाटल्यान दुदाच्या दाता फाटल्यान स्पेस आसता न्ही, त्या दातान ऑलरेडी ती दाड येता. खुबश्या पेरंट्सांक कळना की ती परमनंट काय दुदाची, कित्याक ते म्हणटा दातूच पडूंक ना फाटलो आनी परमनंट कशी दाड, अशें खूब पेरंट्स म्हाका विचारता. सो मागीर तांकां ते एक्सप्लेन करचें पडटा. खूब जाणांक खबरूच नासता की परमनंट दात पडच्या पयलीं सुद्दां येता म्हणून. सो ती 6 वर्साचेर ती येता. सो हो सगळ्यान कॉमन प्रॉब्लम की पेरंट्सांक आयडेंटिफाय करपाक कळना परमनंट खंयचो आनी हे खंयचो. सो जेन्ना पेरंट्सांक थंयसर कितें दिसता, काळें जाला कशें दिसता, कितें जाता, बेटर टू टेक अ प्रोफेशनल एडवायस. जेन्ना दिसता तुमकां बारीक सुद्दां डॉट जरी दिसलो जाल्यार तुमी येवन दाखोवपाचें. म्हणजे बारीक कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार सोमते थंयच्या थंयच आमकां ट्रिटमेंट करूंक मेळटा. तो वाडपाक पावना, भुरग्याकूय त्रास कमी जाता, ट्रिटमेंटूय आमची सिंपल जाता. सो मिक्स्ड फेजीन ह्या थोडे दात पडलेले आसता, थोडे दात अर्दे येयल्ले आसता. सो ह्या फेजीन न्ही खूब पेरंट्स कंप्लेन करता की बाबा ताका स्पेस आसा, मदीं स्पेस आसा, हाका कितें करपाक जाय. सो थोडे जे स्पेसीस आसा न्ही ते इरप्शन जाता तेन्ना ते नॅचरली प्रेझेंट आसता आनी जशें इरप्शन कंटिन्यू जाता तशें मागीर ते अलायन जाता. सामकेंच सिवियरली फुडें फाटीं आसा जाल्यार ते अलायन जावप मातशें डिफिकल्ट, पण मातशे बारीक स्पेसीस आसा, मातशे फुडें फाटीं आसा जाल्यार ते विथ एज विथ ग्रोथ हे जाता. पण इन केस तांकां अशें दिसता की प्रॉब्लम आसा जाल्यार बेटर एकदां दाखयल्लें, एकदां कन्सल्ट करून तो डावट क्लियर केल्लो बरो. सो मेंटेनन्सा खातीर पयलीं सगळ्यान पयलीं ब्रशींग, 2 times ब्रशींग व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्लस त्या एजीर मागीर भुरगीं खावपाक चड सोदता. सो प्रोसेस्ड शुगरी स्टिकी फूड अवॉयड करपाचें. प्रोसेस्ड शुगरी स्टिकी म्हटल्यार बर्गर म्हणा, पिझ्झा, बिस्किट्स, चॉकलेट्स जे स्टिकी आसता, दातान चिकटून उरता, ते डेंजरस फूड. कित्याक ते चिकटून जितको वेळ उरतले तितक्या फास्ट दात किडपाक स्टार्ट जातले. सो आफ्टर एवरी मील तोंडान घोट घेवपाचो उदकाचो, थुकपाचें. सो हे कंपल्सरी तांकां सवय लावपाक. हय, स्टार्टींग पासून सवय लावपाची.